हरे कृष्ण. गौर कथाच्या 4थ्या दिसान तुमचं स्वागत करतात. तर आयज आमी चैतन्य महाप्रभूची थोडी लिला जी गयासून येता आसतना ती सगळी विस्तार रुपान सांगूंक नासली. तर हांव प्रयत्न करता की आयज मातशी डिटेलान सांगचें म्हणून. तर आमकां याद आसतलें आमी डिस्कस केल्लें की चैतन्य महाप्रभू आपल्या बापाचें श्राद्ध करपाक गया गेल्लो आनी थंय ईश्वरपुरीक मेळटा गुरू, आनी गुरू ताका दिक्षा दिता आनी खास करून हरिनामा बद्दल सांगता, कशें जपा करपाक जाय, कशें संकीर्तन सगळे कडेन पसरूंक जाय, सगळ्या लोकां कडेन पावपा खातीर प्रयत्न कर म्हणटा. गयासून येयल्लो तेन्ना तेची बायल आसता, ती पयली बायल, तेची मृत्यू जाता, ते पयला आमी. तर मागीर तो निमाय आशिल्लो, तो पयलींचो निमाय नासलो पंडीत, कित्याक जे कितें तो भुरग्यांक शिकयतालो आपल्या डिसायपल्सांक, ते सगळे कृष्ण तत्व, कृष्णा बद्दलूच शिकयतालो. तर तेंचे जे शिष्य आसले तांकां दिसपाक लागलें की आतां आमचो गुरू आसा तो गयासून येयल्लो आसा आनी कितें शिकयता तें कांयच कळना. एक तरेन म्हटल्यार तो शिकयता तें सारकें शिकयता, कित्याक तें ना म्हणूं शकनासलें तसो कितें सांगता तें, कितें सगळें सारकें आसलें. म्हळ्यार प्रत्येक वस्तू तो कृष्णाचे बद्दलूच सांगता, कृष्णाच्या हितून सांगता. तर तेंच्यांनी आनीक थंयसर दुसरो गुरू आशिल्लो, तेचें नांव आसलें जगदीश आशिल्ले, सॉरी गंगादास पंडीत म्हणून आशिल्लो. ते गंगादास पंडिताक वचून सांगता की निमाय पंडिताक कितें जालें तें पळय म्हणटा मातसो. पूण गंगादास पंडीत जो आसता तो वैष्णव आसता, तो भक्त आसता. तो भितर मनांतल्या मनान खूब खूश जाता की निमाय पंडीत पयलीं भक्त नासलो आनी अशें वाद करतालो, लोकां कडेन झगडी करतालो, म्हणजे शास्त्राच्या अनुसार, आनी भक्ती कांयच नासली तेचे. आनी आतां गया वचोन तो इतलो सुदारला. तरी तेणी म्हटलें राव तुमी एक काम करा, घरा वचा म्हणटा, आपूण पळयता म्हणटा सांजचो, ताका फाल्यां मेळा म्हणटा. पूण गंगादास पंडीत इतलो खूश जाता मनानसून की निमाय पंडीत भक्त जाला म्हणून. तर तेंचे श्रीवास ठाकुराच्या घरा कीर्तन चालूच आसतालें. तर एक भक्त सकाळ सकाळ फुडें येता आनी सांगता की चैतन्य महाप्रभू आसा तो व्हडलो भक्त जाला आतां म्हणून. श्रीवास ठाकुराच्या घरा फुडल्यान एक झाड आशिल्लें आनी ताका बरी सुंदर फुलां फुलतालीं. अशें म्हणटा की भक्त त्या झाडाची जितली फुलां काडटा ती फुलां परत येतालीं थंयसर, केन्नाच कमी जायनासली. कितली फुलां काडा त्या झाडाक परती फुलां येतालीं. आनी हो भक्त हसत हसत येता आनी म्हणटा निमाय पंडीत आतां भक्त जाला, आतां तो भक्त जाल्ल्या कारणान तो इतलो सुंदर आसा, तो सगळ्यांक भक्त करतलो. आनी तेन्ना श्रीवास ठाकूर घोशणा करता, हय म्हणटा, निमाय पंडीत आतां भक्त जाला आनी तो व्हडल्यान म्हणटा की आतां आमचो जो परिवार आसा ताची वाड जावची, म्हणजे जे भक्त आसा, भक्त समाज वाडचो म्हणून व्हडली घोशणा करता. आनी तशें जाताय बीन. जेन्ना चैतन्य महाप्रभू भक्ती घेता कितले हजारांनी कोट्यांनी भक्त जाता. तरी गंगादास पंडीत येता आनी तो व्हडलें कांय करिना निमाय पंडिताक, तेणी भक्ती घेतला आनी कृष्णा बद्दल सांगता म्हणून. तर तेचे शिष्य आसता ते दुसरे आनी एकट्याक मेळटा, तेचें नांव आसता रत्नगर्भ आचार्य म्हणून. तर रत्नगर्भ आचार्याक वचून मेळटा आनी सांगता पळय म्हणून निमाय पंडीत कितें करता. तर रत्नगर्भ आचार्य म्हणटा राव म्हणून वचून मेळटा आनी सांगता म्हणून. तर ते वचून चैतन्य महाप्रभू सांगता पळय म्हणटा, तुजे जे बापूय सरी आसले ते सरी व्हडले भक्त आसले, जो आजो आसलो तो सरी व्हडलो भक्त आसलो, पूण तरी जे शिकोवपाचें आसता तेंची आपली ड्युटी आनी सारकी प्रामाणीकपणे केल्ली म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू तेचे बद्दल डिस्कशन चलता, तेंचें कितें करपाक जाय आनी कितें. तर डिस्कशन चालू आसतना मदींच रत्नगर्भ आचार्य आनी चैतन्य महाप्रभू भागवतामाचेर डिस्कशन करपाक लागता. आनी खास करून कृष्ण लिला तितून जे ब्राह्मण आशिल्ले आनी ब्राह्मणाच्यो ज्यो बायलो आसल्यो, कश्यो कृष्णा आनी बलरामांक सगळे जे यज्ञाचे भोगां केल्ले ते सगळे कृष्णाक दिता. आनी तेचे बद्दल जेन्ना उलोवपाक लागता आनी एक श्लोक म्हणटा तेचो, तेन्ना चैतन्य महाप्रभू इतलो भावान येता की नाचपाक लागता, व्हडल्यान कीर्तन करपाक लागता. आनी गर्भाचार्याक ताका घट्ट धरता आनी ताका जेन्ना हात लायता आनी घट्ट धरता तेन्ना तो सगळें नाचपाक लागता. आनी सगळे जे शिष्य आसता चिंतता हेका हाडलेलो म्हणटा आमच्या गुरूक सारको करपा खातीर, होच नाचता म्हणून. थंय क्लास चालू आसता, मदींच नाचपाक लागता दोगूय, आनी कोणाक कांयच कळना कितें चल्लां तें. सांगपाचो उद्देश की चैतन्य महाप्रभू गया वचून येयल्या उपरांत भक्ताचे सगळे लक्षण जे आसले सगळे दाखोवपाक सुरू केल्लेले. गंगादास पंडीत सरी जो चैतन्य महाप्रभू पयलींचो गुरू आशिल्लो, तो ताका संस्कृत बी शिकयतालो, तो सगळ्या मनानसून खूब खूश आसलो की वैष्णव जालो म्हणून. ते हेडीक अद्वैताचार्य बाकीचे वैष्णव सरी खूब खूश आसले. आनी ते श्रीवास आंगणान सदांच जेन्ना कीर्तन करताले, ते जेन्ना निमाय पंडीत भक्त जालो ते खूब खूश जाले. आनी तांकां तेणी म्हटलें की असोच निमाय पंडीत जेन्ना कीर्तन करीत रावलो जाल्यार सगळ्यांचो उद्धार जातलो. तशें एक दीस चैतन्य महाप्रभू आनी सची माताची सद्या सुंदर लिला आसा.
चैतन्य महाप्रभू आणि सची त्यांचे घनिष्ठ हे असले. तर चैतन्य महाप्रभूच्या आवयक कोणी तरी सांगले की तुझो भुरगो गयासून येयलेल्याक थंयसर कितें कितें दुसरें शिकयता म्हणून. तर सची माता विचारपाक लागली तूं भुरग्यांक कितें शिकयता मातशें सांगूं शकता का म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू सांगले हय हांव तांकां शिकयता, हांव कृष्णा बद्दल शिकयता, सगळे कृष्ण सगळ्यांचो स्त्रोत हा कृष्ण, सगळे कृष्णांसून येता, हांव तांकां तेंच शिकयता म्हणून. आनी तेंचे मागीर उलोवप जालें आनी उलयता उलयता ते सगळे भागवतम उलोवपाक लागले. आनी खास थंय चैतन्य महाप्रभू कपिल मुनी आसा, कपिल देव, त्याच्या कपिल देव क्रिकेटर न्हू, कपिल देव देहूतीचो चेडो आसलो त्याच्या भावान येता आनी जी त्याची आवय सची माता असता ती देवतीच्या स्वरुपान दोगांय थंय उलोवपाक लागता. आनी चैतन्य महाप्रभू उलयता कसो एक ल्हान भुरगो आसता म्हणटा जेन्ना गर्भान आसता तेन्ना इतली पिडा जाता ताका, इतले त्रास जाता, तो देवा कडेन प्रार्थना करता, हे देव म्हणटा म्हाका हांगलो भायर काड, हांव तुजी भक्ती करतलो. म्हटल्यार जाता कितें की जेन्ना भुरगो गर्भांच्या भायर येता तेन्ना तो सगळे विसारता, इतले विसारता की ताका इतले लाड करता. ल्हान आसतना ताका इतले स्कुलान वयता, स्कुला बद्दल तेची आसक्ती वाडटा. मागीर मातसो व्हडलो आतां कॉलेजीन वयता, कॉलेजीन आसक्ती वाडटा. मागीर तेचे कामाक लागता, कामाचेर आसक्ती जाता. मागीर कामा वयल्यान तो फुडें करीत करीत लग्न जाता, लग्नाची आसक्ती बायले प्रती, भुरगीं जाता, भुरग्या प्रती आसक्ती वाडटा, म्हातारपणान मागीर नातरा प्रती, अशें करून करून तो वचन दिल्ले देवाक जे आपूण भक्ती करतलो तो विसारता. आनी अशी तेंची चर्चा जाता. आनी ती सरी विचारता हांव कितें प्रश्न विचारपाक येयल्ली आनी कितें हांगा आमी चर्चा जाली. तर सांगपाक ते चैतन्य महाप्रभू कोणायकू कितें उलयता ताका कृष्णाकूच जोडटालो, कृष्णा बद्दल सदांच सांगतालो. तर ही लिला सची माता वांगडा फुडें जाता. फुडें तेचे चैतन्य महाप्रभून एक दीस तेंच्या शिश्यांक सांगलें की पळय कितें जालां तें, हांव गोंया वचून सगळे कडेन म्हाका तो फक्त निळो चेडोच दिसता, सगळे कडेन म्हाका कृष्णच दिसता आनी सगळे कडेन म्हाका कृष्णाची कथाच याद येता. तर म्हाका दिसता हांव आतां योग्य शिक्षक न्हू, हांव तुमकां सारको शिकोवंक पावचो ना. तुमी एक काम करा, तुमी दुसऱ्या आनी कोणा कडेन वचा आनी संस्कृत आनी ग्रॅमर बीन ते शिकपाक जाय दुसरे कडेन वचून शिका म्हणून. पूण जाल्लें कितें, हे जितले शिश्य आसले चैतन्य महाप्रभूचे, निमा पंडिताचे, तांकां आपल्या गुरू प्रती खूब आसक्ती आशिल्ली. ते म्हणूंक लागले जेन्ना ज्या मनशान तुजे कडल्यान शिकला तो दुसरे कडेन कसो वचूं शकता काय म्हणून, आमचे कडेन जावचें ना म्हणटा. कित्याक आमी म्हणूंक शकना, आमी ब्राह्मण आसा, आमकां खबर आहा तूं सांगता तें चुकीचें न्हू, तूं सांगता तें सारकें आसा, तूं सगळे पूण कृष्णाक तुलनेक करता पूण सगळे खरें आसा. ते म्हणटा आमी सोडून वयचें ना म्हणटा. ते सांगता तुमी म्हाका सार सांग. जेन्ना शिश्यान सांगलें, विचारलें की चैतन्य महाप्रभू तुमी सार कितें आतां शास्त्राचें सांग, तेन्ना चैतन्य महाप्रभू तेचे गुरून जे सांगलेले ईश्वरपुरीन ते 2 मंत्र सांगले. हरे कृष्ण महामंत्र बद्दल सांगलेले आनी दुसरो आनी एक भजना बद्दल, खास करून हरी हराय नमः कृष्ण यादवाय नमः, त्या भजना बद्दल उलयल्ले. आनी चैतन्य महाप्रभू तेच आपल्या शिश्यांक सांगपाक लागता. आनी ते शिष्य आनी चैतन्य महाप्रभू नेटान हरी हराय नमः कृष्ण यादवाय नमः हे भजन म्हणीत लागता. आनी लोक सगळे आसता कितें तेंची क्लासी सगळे गंगाचे तटार जाताले. पयलीं वैष्णव कीर्तन करताले आयकलेले, आनी वैष्णव कीर्तन करतना श्रीवास ठाकुराचे घरा दारां बंद करून करताले, भायर करिनासले. पूण पयलीं फावट निमाय पंडित गंगा तटाचेर कीर्तन करता आनी निमाय न्हू तेचे शिष्य सरी आहा आनी तेचो आवाज इतलो व्हडल्यान जाता की सगळ्या गांवांत पसारता. आनी हे सुरवात जाली हरिनाम संकीर्तनाची खरी सुरवात जाली ती निमाय पंडितान तेच्या आपल्या भुरग्यां म्हणजे डिसायपल आशिल्ले, शिष्य आशिल्ले तेंच्यांनी निमाय पंडिताच्यांनी कीर्तन जालें. ही संकीर्तन मुवमेंटाची सुरवात आसा. तर हेच्या पयलीं भायर ते केन्ना वचूंक लागले. मागीर ते चांद काजी आमी काल उलयले ते फुडें जाता, पूण पयलीं हे तेच्या शिश्यां कडेन जाल्ली आसता. तर हांगासर चैतन्य महाप्रभू सर व्हडली घोशणा करता, हे जे संकीर्तन आमी सुरू केला तेची सर वाड जावची म्हणून, ते वाडात रावचे म्हणून, असंख्य रुपान भक्त जावचे म्हणून. तर ही लिला आता. त्याच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू खास करून आपल्या भक्ता प्रती जितले आसले वैष्णव आसले तेंचेर खूब प्रेम करतालो आनी आपल्या उदाहरणासून तो दाखोवंक सोदतालो की वैष्णव सेवा म्हणजे कितें, वैष्णव सेवा कित्याक करपाक जाय. तर जितले वैष्णव आसले तेंचे वयतालो, तेंचे कपडे घेतालो, कपडे गंगान धुतालो, तेंचे जर तांकां फुलां हाडून दिवपाक जाय फुलां हाडून दितालो. म्हणजे मिनियल सेवा, नम्र सेवा, बारीक बारीक सेवा करतालो, अशी व्हडली सेवा न्हू. केन्ना केन्ना तांकां खंय व्हरपाक जाय तशें व्हरतालो, कितें हाडपाक दिवंक जाय वस्तू घरान तेंच्या ती हाडून दितालो, तांकां थकलेले आसा तेंचे पांय नामतालो. अशी करून करून तो नम्र सेवा करतालो, जे करून ते वैष्णव खूश जावचे म्हणून. तर एक दीस तो गदाधर पंडिताक मेळटा आनी गदाधर पंडित आमी काल आयकलेले, काल पयर आमी चर्चा केल्ली की गदाधर पंडित चैतन्य महाप्रभू पळोवन खूश जातालो. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू निमाय पंडित इतलो स्कॉलर असल्या कारणान बाकीचे तर्क विकर्क संस्कृत उलयता म्हणून ताचे कडल्यान पयस रावतालो.
मुकुंद सरे जेन्ना चैतन्य महाप्रभू पळयतालो पलटी मारतालो आनी पळोन वयतालो ते सगळे तेचे कडेन लागीं रावंक सोदिनासले. पूण आतां निमाय पंडीत जेन्ना भक्त जालो सगळे तेजे कडेन लागीं येवपाक लागले आनी निमाय पंडीत तेंचे पांया पडोन सांगपाक लागले म्हाका तुमचो आशिर्वाद दी म्हणून. आनी तुमचो आशिर्वाद ना जाल्यार म्हाजी भक्तीन प्रगती जावचीच ना. श्रीवास ठाकुरा कडेन सर वचोन मागपाक लागलो की म्हाका आशिर्वाद दी की म्हाजी कृष्णा प्रती जी गोडी आसा, रस आसा, आनंद आसा आनी आसक्ती आहा ती वाडची म्हणून. आनी श्रीवास ठाकूर ताका आशिर्वाद दिता. हय म्हणटा तूं आतां भक्ती मार्ग घेतला, तुका कृष्णा प्रती आसक्ती आशी, कृष्णाच्या नांवा प्रती आसक्ती आशी म्हणून ताका आशिर्वाद दिता. तर चैतन्य महाप्रभू आपल्या उदाहरणांसून दाखोवंक सोदतालो की वैष्णवाची सेवा जर कोण करिना, ताका वैष्णवाची जर कृपा ना, आशिर्वाद ना जाल्यार भक्तीन प्रगती जावचीच ना. ते खातीर चैतन्य महाप्रभूचे 3 प्रमुख उपदेश आसा जाल्यार कितें करपाक जाय सांगला. तितून 3 वैष्णव सेवा एक आसा, दुसरे जशे हरिनाम आसा तशे वैष्णव सेवा आमी करपाक जाय. तर ते चैतन्य महाप्रभू आपल्या उदाहरणांसून दाखयल्लें हांगासर. त्याच्या फुडें जेन्ना कीर्तन चलताले, तर काल आमी तुमकां एक बारीकशी लिला सांगलेली की श्रीवास ठाकुराच्या घरा रात कीर्तन चलताले आनी बाकीच्या लोकांक ते भितर येवपाक दिनासले. भायर येवन ते कीर्तन करताले, पूण श्रीवास आंगणान जे कीर्तन जाता ते सगळ्यांक अलावड नाशिल्ले. फक्त खास भक्त जेंचे सारखे पूर्ण शुद्धीकरण जालां तांकां ते अलाव करताले. तर एक दीस जाता कितें, श्रीवास ठाकुराक एक ब्राह्मण येवन मेळटा आनी ते सांगता हांव एक ब्राह्मण आसा म्हणटा पळय, म्हणटा हांव फक्त दूध पियेता म्हणटा आनी हांव कांयच करिना, पूण म्हाजी इच्छा आसा की चैतन्य महाप्रभू नाचता न्हू, कीर्तन करता ते पळोवपाची, तुमी कितें तरी करा. तर श्रीवास ठाकुराक खबर आसलें की चैतन्य महाप्रभू कोणाक घेयना म्हणून. पूण ब्राह्मण सांगता ना म्हणटा हांव आनी कांयच खायना, हांव फक्त दूध पियेता आनी म्हाजी खूब इच्छा आसा. परत विचारता. 1 दीस जाले, 2 दीस जाले. श्रीवास ठाकूर पयलीं ताका ना म्हणटा. पूण ताचो इतलो विचारात आसा म्हणून ताका म्हणटा तूं यो म्हणटा, म्हटल्यार तूं लिपोवन राव म्हणटा, तूं लिपोवन राव आनी चैतन्य महाप्रभूचो नाच पळय म्हणटा. चैतन्य महाप्रभूक जर कळा तुका हाडला तर तुका घेवचो ना भितर म्हणटा. तर जाता कितें, चैतन्य महाप्रभूचें कीर्तन चालू आसता, मदींच चैतन्य महाप्रभू नाचता थांबता आनी विचारता श्रीवास म्हणटा म्हाका आयज कीर्तनान आनंद दिसना, म्हाका आयज बरें दिसना, कितें आहा हांगरका म्हणटा, कोण असो व्यक्ती येयला काय म्हणटा आयज जो हांगर आसपाक जायना. श्रीवास म्हणटा ना सगळे म्हणटा हांगासर भक्तच आसा म्हणटा, आनी कोण म्हणटा आस्तीक म्हणजे नास्तीक कोण ना, देवाक ना मानपी असो कोण ना म्हणटा, सगळे भक्त आसा म्हणटा, काय ना म्हणटा. परते कीर्तन चालू करता, चैतन्य महाप्रभू नाचता, सगळे भक्त नाचता. चैतन्य महाप्रभू परत रावता म्हणटा ना म्हणटा म्हाका काळजानसून दिसता की हांगर असो कोण तरी आसा की तो आसपाक जायना म्हणून. आनी तेन्ना तो ब्राह्मण आसता तो स्लो असो उबो रावता आनी तो सांगता हांव आसा हांगासर म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू विचारता तूं कोण काय म्हणटा, तुका हांगर येवपाक कोणी सांगलें, कोणी तुका परमिशन दिली काय विचारता. आनी तो सांगता आपूण एक ब्राह्मण आसा, आपूण फक्त दूध पियेता म्हणून, आनी आपणाची इच्छा आसली की तुजे नाच पळोवपाक जाय, कीर्तन करतना डान्सिंग पळोवपाक जाय आसली इच्छा आसली म्हणून आपूण हांगर येयलो. चैतन्य महाप्रभूचेर सारको भडकता, ताका तापयता, तूं हांगलो भायर चल म्हणटा. जे मेरेन कोणाचें हृदय शुद्ध जायना ते मेरेन हांगर येवंक शकना. आनी तुका दिसता फक्त दूध पियेता म्हणून तूं हांगासर येवंक शकता, कीर्तना आमचे सहभागी जावंक शकता काय म्हणून तूं वच म्हणटा. तर तो बाबडो मुखाटांनी चैतन्य महाप्रभू तापयलो म्हणून वयतालो. म्हटल्यार वयता तो मनानसून चिंतपाक लागता म्हाजें कितलें सौभाग्य आसा, एटलिस्ट थोडो वेळा खातीर तरी चैतन्य महाप्रभूचें म्हाका नृत्य नाजाल्यार डान्स पळोवपाक मेळ्ळो म्हणटा. आनी तो मनानसून खूब ग्रेटफूल आसलो, कृतज्ञ आशिल्लो. चैतन्य महाप्रभू परमात्मा असल्या कारणान त्याच्या काळजान कितें चलता, मनान कितें चल्लें तें कळटा. आनी त्याची कृतज्ञाची भावना पळोवन चैतन्य महाप्रभू तो वचा आसलो, भायर गेल्लो, ताका आफोवन हाडटा, यो म्हणटा, परत यो म्हणटा. कित्याक तूं कृतज्ञ आसा आनी तुका जें प्राप्त जालां थोड्या वेळा खातीर सद्या तेचेर खूब ग्रेटफूल आनी थँक्यू म्हटलां, त्या खातीर यो म्हणटा. ताका ते परमिशन दिता, तूं हांगासर आयसून कीर्तनाक सहभागी रावंक शकता, तूं आयसून कीर्तन पळोवंक शकता म्हणटा. तशें फुडें चैतन्य महाप्रभूचो एक शिष्य आशिल्लो, तेचें नांव आसलें श्रीवासा बद्दल आमी हे उलयले. तर श्रीवास सर केन्ना केन्ना चैतन्य महाप्रभू अशे बारीक भेट घेवन येतालो, खास करून तेंच्या घराचे ती बारीक झोपडी आसली, झोपडीच्या वयर दुदी आसताले आनी दुदयाची बीन ते सुंदर प्रकारे दुदान शिजोवन तेची खीर करताले. आनी ती चैतन्य महाप्रभू खास करून दुदीची खीर खूब आवडटाली. तर अशी तेंचो संवाद खूब जातालो. म्हणजे निमाय पंडीत थंयसर वयतालो आनी श्रीवास म्हणजे हो हा तो आमचो कोलावेच्या हेचे कडेन घरा कडेन खूब टायम स्पेंड करतालो. त्याच्या शिवाय चैतन्य महाप्रभूचो आनी एक शिष्य आसलो, तेचे नांव म्हाका झपकून आतां याद येना, ब्रह्मचारी म्हणटाले ताका. म्हणजे तेचे तो देवाची अशी भक्ती करतालो की ताका भक्त आसा काय ना ते लोकांक कळनासलो, कोणाक दाखोवन दिनासलो भक्त कोण तो. म्हणजे तो वयतालो एक भिकारी हो वागतालो, 10 घरांनी वयतालो, भिक्षा मागतालो. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभूचे ताका खूब प्रेम आशिल्लो आनी खूब तेची सेवा करतालो.
तर एक दीस त्याची एक संवय असली की घराघरांनी वचपाचो आनी तो भिक्षा मागता आनी लोक कितें दिताले, तांदूळ दिताले केन्ना केन्ना, आनी तांदळाचे कुडके दिताले आनी केन्ना केन्ना फोव दिताले. तर फोव तांदूळ बीन घेवन येतालो आनी तो जेन्ना ते फोव येता, तेजे कडेन तांदूळ येता, तो ते शिजयनासलो, तो कच्चे खातालो. आतां आमी तांदूळ कच्चे खावपाक लागले आनी ते बीन सद्दां आमकां पचचे ना, ते कितें तरी जातलें आमकां पोटान. तर तो इतलो प्रेम आसलो, तो चिंत्तालो की आपूण हे शिजोवपाक गेलो जाल्यार कृष्णाचें एक भजन आसा तितून टायम वेस्ट जातलो, कमी जातलें म्हणून. त्या खातीर तो जे भिक्षा मेळटाली ती तशेंच खातालो तो. आनी ते बीन तो 10 दिसाक 10 घरांनी फक्त भिक्षा मागतालो. आनी ते दिसा जर ताका कांय मेळोंक ना जाल्यार तो उपाशी रावतालो. तर अशी त्याची भक्ती असली. आनी चैतन्य महाप्रभू दाखोवंक सोदतालो सगळ्या भक्तांक की हेची भक्ती कितें आसा, की लोकांक कोणाक खबर नासलें हो व्हडलो भक्त आसा म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू तेचे कडेन एक दीस येता आनी तेचे कडेन अशी खानाक तो एक बॅग लायतालो आनी त्या बॅगान तो सगळे तांदूळ फोव कितें आहा भिक्षा मागता ते झोली म्हणटा ते झोलीन घालतालो. तर चैतन्य महाप्रभू येता आनी डायरेक्ट त्याच्या झोलीन तो हात घालता बॅगान आनी ते तांदूळ काडटा आनी खावपाक लागता. तो म्हणटा, अरे अशें करूं नाका, अशें करूं नाका, आपूण पापा नरकान वयतलो म्हणटा, तूं अशें खाता, हे शिजोवंक ना म्हणटा, अशें खायत जाल्यार तुका बरें न्हू म्हणटा. आनी चैतन्य महाप्रभू म्हणटा, हे आपणीन पयल्या फावट अशें अमृत खाल्लां म्हणटा, केन्नाच आपणें अशें अमृत खावंक नासलें म्हणटा. कित्याक चैतन्य महाप्रभू तेची भक्ती, तो रस आसा, सेवा भावना आसा, भक्ती आसा, ती आस्वादन करतालो. आनी तो सगळ्या भक्तांक सांगता ह्याच्या मनान कृष्णा प्रती इतली प्रेम आसा, तो बारीक सगळे टायम वेस्ट करूंक सोदिना, कित्याक देवाचे भक्तीचे पयस ना, देवाचें भजन कमी जातलें म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू तेचें ग्लोरिफिकेशन करता, खूब खूश जाता. ताचे फुडें चैतन्य महाप्रभू अशें म्हणटा, जशी काल आमी श्रीवास हांगासर महाप्रकाश लिलांचे हे केल्ले, तर थंयसर खूब प्रकारचे श्रीवास आंगणान खूब प्रकारचे लिला चालूच आसतले, अशें ना कितें. तर एक दीस चैतन्य महाप्रभू ड्रामा चालू आशिल्ले आनी चैतन्य महाप्रभू रुक्मिणी जाली आनी रुक्मिणीचे तेणी ड्रामा इतले बरे तरेन केलो की सची माता सरिया विसारली की तो आपलो चेडो. ती मागीर जेन्ना घरा गेलो निमाय पंडीत, ती विचारपाक लागली की तुमी थंय ड्रामा केल्लो आनी ते म्हाका थंय भायर ती रुक्मिणी आसली, रुक्मिणी जाल्ली ती कोण काय म्हणून. ती म्हणलो, तो हांसपाक लागलो, तो आपुडूच म्हणून. सो तो इतले तरेन तेणी डायलॉग उलोवपाचे, ते चलपाचे, तेचो वेशभूषा म्हणून इतले परफेक्ट केल्ले की ती आवय सुद्दां आपल्या चेड्याक विसारली. केन्ना केन्ना आमी ड्रामा करता म्हटल्यार आमी असो ड्रामा करपाक जाय की त्या हितून सारके घुसपाक जाय. प्रभुपाद सगळे सांगता की ते ल्हान आसतना ते सगळे ड्रामा करताले आनी जेन्ना ते ड्रामा डायलॉग उलयताले की सगळे भक्त ताळयो मारताले. आनी तेणी एकदां अद्वैत आचार्याचो ड्रामा केल्लो, लोक सगळे रडपाक लागले आनी ताळयो मारपाक लागले. सो तशें चैतन्य महाप्रभू जेन्ना ड्रामा करताले भक्त, तेन्ना ते सारके ड्रामा भितर वयताले. तर ही हांगासर लिला जाल्ली. फुडें सची माता कोण कोण सांगपाक लागले की तुजो चेडो आसा न्हू, तो चडूच कृष्णा बद्दल हे करता, कृष्णाची भक्ती चडूच वाडल्या तेचें कितें तरी पळया म्हणून. सची माता गांवान सगळ्यांक वचपाक विचारपाक लागली की तुमकां दिसता खरेंच काय म्हाज्या चेड्याक कितें जालां काय म्हणून. तर कितें जालां आसतलें. तर थोडे लोक म्हणपाक लागले, म्हाका दिसता तेच्या कानान न्हू वारो गेलो आसतलो, वात वाडला तेचो आनी तेचे कानांतलो वारो हल्ला, ते खातीर तो असो पिशा प्रमाणे वागता आनी कृष्ण कृष्ण म्हणटा. कित्याक चैतन्य महाप्रभू किर्तन करता आसतना मदींच बेशुद्ध पडटालो, केन्ना केन्ना किर्तन करता करता व्हडल्यान आड्डो मारतालो, व्हडल्यान किर्तन करतालो. तर अशे लोक जे पळयताले तांकां कळनासलें कितें चल्लां काय म्हणून. आनी आतां तर एकटो न्हू, तेचे शिष्य आसले ते सगळे किर्तन व्हडल्यान करपाक लागले. तर लोक म्हणपाक लागले तेच्या कानान म्हाका दिसता वारो गेला, एक काम करा, तेका डॉक्टरा कडेन वैद्या कडेन दाखया. तर एक डॉक्टर म्हणपाक लागलो तेका घी घाला म्हणटा, तेच्या कानान घी घालपाक लागलो, विष्णू घी म्हणून येता. थोडे म्हणपाक लागले ना विष्णूची नाका, शिवाची ती घी घाला म्हणून. तर असे खुबशे उपाय दिल्ले. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू आपले लिलेन आनी आपले किर्तनान सदांच आनंदान तो सदांच चालूच आसताले जे किर्तन. तर श्रीवास आंगण तेंचो एक अड्डो खंय आशिल्लो, म्हणजे किर्तन जर करपाक जाय जाल्यार श्रीवास आंगणान येताले. आनी जशें हांवें सांगलां की ते फक्त शुद्ध भक्तांकूच थंय अलाव करताले. तर तेंची व्हडली खुबशी लिला आमी हांगा अशें ओपनली सांगूं शकना, कित्याक अशी दिव्य लिला जेन्ना ते करताले ते तांकां थोड्या लोकांक विश्वासूय बसचो ना. अशें म्हणटा की एक दीस कित्याक हे किर्तन आयकून गांवांतले थोड्या लोकांक तेंचो प्रॉब्लम आशिल्लो. तांकां दिसतालें की हे किर्तन करता आमकां डिस्टर्ब करता, आमकां त्रास करता ते बरें आसा. म्हटल्यार हे मुगल्स जे आयकत जाल्यार किर्तन, तर मुगल्स सरिया हे जातले कितें जातलें तांकां वायट दिसतलें आनी ते हांगासर सैनीक धाडून आमकां मारूं शकता. तर एक दीस जाता कितें की थोडे ब्राह्मण जे आसता तांकां ते आवडनासलें किर्तन, ते येता आनी म्हणटा की तुमी आतां व्हडल्यान किर्तन करता, ते मुगल्स येतले आनी आमकां मारतले म्हणून. तर ते इतले सांगता न्ही, तुमी अशें चालूच दवरीत जाल्यार आमी तुमचे जे घर आहा श्रीवास ठाकुराचे ते मोडून गंगान उडयतले म्हणून.
तर जाल्लें कितें तांकां कित्याक प्रॉब्लम आसलो खास करून की ते ब्राह्मण आसून सुद्दां तांकां भितर येवपाक परमिशन मेळनासलें, म्हणजे तांकां परवानगी नासली, ते खातीर तांकां दूख दिसतालें. पूण चैतन्य महाप्रभूचे नियम कितें आसले, जे मेरेन तुमचे काळी शुद्ध ना ते मेरेन कोण भितर येवं शकना. त्या खातीर ब्राह्मणांक भितर घेयनासले आनी ब्राह्मणांक ईर्ष्या जाल्ली आनी राग येतालो की आमकां भितर घेयना म्हणून तेंच्यांनी अशें अफवा फैलयल्ली. तर चैतन्य महाप्रभूक जेन्ना भक्त सांगपाक लागले की सगळे ब्राह्मण अशें म्हणटा की तुमी जर हे व्हडले व्हडल्यान कीर्तन करीत जाल्यार मुगलाचे सैनीक येतले आनी ते मारतले. तर चैतन्य महाप्रभू हांगर एक दिव्य लिला हांगर करता. अशें सांगता, तुका दिसता की मुगल आसूं जाल्यार फुगल कोणूय आसूं, तर देवाची इच्छा ना जाल्यार ते कांयच करूं शकना. आनी तुमकां जर खरेंच विश्वास ना तर ते आमी एक काम करया, हांव त्या मुगलाच्या घरा कडेन वयता म्हणटा, ते मुगलां कडेन वयता आनी तेंचे साधू जे आसा, तेंचे जे कोण वाद विवाद करपी तेंचे पंडीत आहा तेंचे कडेन सरिया वाद करतलो आनी सांगतलो, तुमची जर इतली हिम्मत आहा, तुमकां देवा कडेन इतलो नांवाचेर इतलो विश्वास आसा जाल्यार तुमी जानवरांच्या तोंडानसून देवाचें नांव घेवन दाखय. आनी ते म्हणटले ना ना, अशें जानवर कशें देवाचें नांव घेवं शकता, आमकां जावचें ना. पूण जेन्ना तेंचे कडेन जावचें ना तेन्ना हांव तांकां दाखयतलो, एक थंयसर खंयच्याय जानवराक आफोवन हाडटलो आनी त्या जानवराक देवाचें नांव घेवपाक लायतलो. तांकां कळटलें की देवाच्या नांवाची शक्ती कितें आसा. सगळे भक्त पळोवपाक म्हणजे चैतन्य महाप्रभू पळयत रावले, अशें कशें काय म्हणून जानवर कशें देवाचें नांव घेवं शकता. तर भक्त जेन्ना चैतन्य महाप्रभून पळयलें की भक्त सरिया मातसो डावट आसा तेंच्या मनान, थंयसर एक श्रीवासाची एक भाची आशिल्ली थंय, तिचें नांव नारायणी म्हणून एक नांव आसलें. हेचें धाकटुलें एक चेडूं आसलें, 5 वर्साचें चेडूं, ताका सारकें उलोवंक सुद्दां येनासलें, बारीक बारीक तुटके फुटके उलयताले. तर तुमकां विश्वास ना काय म्हणल्यार चैतन्य महाप्रभून ते नारायणी आफोवन, हे नारायणी हांगा यो म्हटलें, आयज सून तूं व्हडल्यान कृष्णाचें नांव घे. आनी नारायणी जे धाकटे आसले व्हडले व्हडल्यान कृष्णा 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 म्हणपाक लागले. आनी तांकां जेन्ना सगल्यांक पटून येयलें की चैतन्य महाप्रभूची जर इच्छा आसा कोणाकूय तो भक्त करूं शकता आनी जानवरांच्या तोंडानसून सरिया देवाचें नांव येवं शकता. आनी तांकां पटलें की आतां कोण ते मुस्लीम येवं, कोणूय येवंक जाल्यार कितले सैनीक येवंक आमकां कांयच भंय ना. तर अशें तांकां चैतन्य महाप्रभून ते लिलेन दाखोवन दिलें की देवाची इच्छा ना जाल्यार कोणूच कांयच करूं शकना. आनी खास करून कोण देवाच्या नांवाचो संकीर्तन करता ताका कोण हातूय लावं शकना. चैतन्य महाप्रभूची एकदां सुंदर लिला जाली. अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू आपल्या भक्तां वांगडा एक बोटीन वयताले आनी ते अशा भागान वचपाक लागले ज्या जाग्याचेर पयलींच्या काळान बंगालाक थंयसर चोर बीन आसले आनी ते बोटींचेर जर कोण लोक भोंवता न्हू ते चोर येताले आनी ते तांकां लुट्टाले. आनी इतलेंच न्हू, चोर न्हू, ते जाग्यार जे वयताले थंयसर व्हडली व्हडली मगर आशिल्ली, मानगी आशिल्ली आनी ती केन्ना केन्ना बोटींच्या लोकांक खाताली, बोट परती करताली आनी बोटींतले लोक जेन्ना उदकान पडटा तांकांय खाताली. आनी त्या खुबशे थंयसर खतरे आशिल्ले. तर चैतन्य महाप्रभूचे भक्त कीर्तन करताले. तर चैतन्य महाप्रभूचे ते जाग्यार पावोन जो बोटवालो आसलो तो म्हणपाक लागलो, हांगा कीर्तन बंद करा, कित्याक हांगासर खूब जानवरां आसा, मानगी आसा आनी चोरूय आसा म्हणून. ते कीर्तन आयकात जाल्यार कितें करतले, आमकां मारूं शकता, आमचेर आक्रमण करतले. तर सगळ्या भक्तांनी कीर्तन बंद केलें. आनी जेन्ना कीर्तन बंद केलें, चैतन्य महाप्रभू जो कीर्तनाक मग्न आशिल्लो तो विचारपाक लागलो, कीर्तन कित्याक बंद केलें काय म्हणून. तुमकां विश्वास ना, जर देवाची इच्छा आसा जाल्यार कितें कोण कांयच करूं शकना, व्हडल्यान व्हडल्यान कीर्तन करा. आनी मागीर भक्तांनी जो कीर्तन केलें अशें म्हणटा, तें कीर्तन आजून मेरेन सगळ्यांक याद आसा. म्हणजे इतल्या व्हडल्यान कीर्तन, इतली जय घोश जालो कीर्तनाचो की सगळी जी मानगी आसली, सगळी जानवरां आसली, चोर आसली, ते सगळे भिवून सायडीक रावले आनी कोणी तेंचेर आक्रमण सगळ्या करूंक ना. तर चैतन्य महाप्रभू दाखोवंक सोदतालो आख्या संवसाराक की ज्या जाग्यार कीर्तन चालू आसा, जे देवाच्या नांवाची शरण घेता, थंय कोण काय करूं शकना. ती मानगी आसूं, जानवरां आसूं, जाल्यार व्हडले व्हडले चोर आसूं, तर साक्षात देवी देवता सगळे येवन थंय कोण काय ताका हानी करूं शकना. तर आपल्या उदाहरणासून तो सदांच अशें दाखयतालो. तर हे खुबशे अशे तेचे लिला चालूच आसताले. आनी एक लिला फुडें घेता तो हांव तो ब्रह्मचारीचें नांव जो विसरलेलो तो आतां म्हाका याद येयलें. तेचें नांव आसलें शुक्लंबर ब्रह्मचारी. हो जो झोली आशिल्ली ना, तो तांदूळ बीन खातालो, तो देवाच्या नांवा म्हणजे ताका इतलो विश्वास आसलो, तो देवाची सेवा मानसीक रुपान करतालो. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा आमचे कडेन कांय ना देवाक दिवपा खातीर, पूण देव आमची भावना घेता. जर तुमचे कडेन खरेंच दिवपाक कांयच ना, तुमचे कडेन फळ सुद्दां दिवं शकना, एक फूलूय दिवं शकना, तर ती सेवा मनान करूं शकता. श्रील प्रभुपाद एक काणी सांगता की एक ब्राह्मण आशिल्लो, ताका देवाक खीर अर्पण करपाक जाय आसली, देवाक खीर दिवपाक जाय आसली भोगाच्या रुपान. आनी तेचे कडेन साहित्य नासलें, दूद नासलें, तांदूळ नासले आनी साखरूय नासली, कांयच नासलें. तर तो मनांतल्या मनान कितें करपाक लागलो, तेणी चिंतलें की दूद आसा म्हणून मनान मानसीक रुपान तो खीर करपाक लागलो. दूद आसा, तें दूद गरम केलें हांवें आनी तितून भितर हांवें तांदूळ घातला, तांदूळ शिजले उपरांत आपूण साखर घातल्या
आनी तेणी पयलें की देवाक अर्पण करच्या पयलीं तेणी पळोवपाक लागलो की आतां हे आत्तां केलां न्हू, गरम गरम आसा. तेणी ते मनान कितें केलें, ते बागेन बारीकशे वाटयेन जे खीर घातलेली जी आत्तां तयार केल्ली तेणी मनान, ती कितली गरम आहा ती पळोवपाक तेणी बोट घातले भितर, पळोवपा खातीर कितली गरम आसा. जेन्ना त्या ब्राह्मणान बोट घातले भितर आनी तो मनान चिंत्तालो, तेचें बोट खऱ्या रुपान जळ्ळें आनी तेणी बोट भायर काडलें. आरे आरे आवय आवय केलें, म्हटलें कितें जालें काय म्हणून. आनी तो जेन्ना शुद्धीर येयलो, भायर येयलो आनी ताचे कळ्ळें की बोट खरेंच जळ्ळेलें आसा. तर तो मनान जे देवाक अर्पण करतालो, मन देव तेचे खऱ्या रुपान घेतालो, स्विकार करतालो. आनी ते ताका कळ्ळें की बोट तेचे खरें जळ्ळेलें असलें. ते खातीर आमकां विश्वास आसपाक जाय, इवन आमी जेन्ना मनान देवाक कितें अर्पण करता, देव ते स्विकार करता. तशेंच हो शुक्लंबर ब्रह्मचारी आसलो, तो देवाची पुजा मानसीक रुपान करतालो. इतले की चैतन्य महाप्रभू एका भक्ताक सांगलें की तुमच्या हांव गांवांत येतलो म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू रावलेलो की आपूण केन्ना येतलो. आनी शुक्लंबर ब्रह्मचारी आसा ते चैतन्य महाप्रभू ती वाट तयार करता, मानसीक रुपान वाट तयार करता आनी वाटेचेर फुलां घालता, म्हणजे मनान सून उरता. आनी चैतन्य महाप्रभू ते फुलांचेर पांय ठेवन ठेवन चलोन चलोन थंय येता. सांगपा उद्देश की तेची भक्ती इतली तीव्र आशिल्ली की तो मुद्दम कोणाक दाखयनासलो की आपूण भक्त आसा म्हणून. तर एक निमाणो गूण सांगून हांगा रावता की अशें म्हणटा की थोडे भक्त आसता ते आपली भक्ती भायर कोणाक दाखयना. कित्याक लोक मागीर चिंत्ता की जेन्ना भक्ती आसा तेंची एक तरेन चिंत्ता की हेका गर्व येयला, त्या खातीर आपली भक्ती ती प्रदर्शन करिना, ती भक्ती आपली फक्त ती देवा खातीर थेयता. तशें भागवतमान एक उदाहरण येता, तेचें नांव आसलें जड भरत म्हणून. हो जड भरत आसलो तो पयले 2 जन्मा पयलीं भरत राजा, आमचे इंडियेक सरी जे भारत म्हणटा, भारत वर्ष म्हणटा, आख्खे पृथ्वीक पयलीं म्हणटालो भारत वर्ष, तो राजा आसलो एक भारत म्हणून. तो भारत मागीर भरत राजा एक हरणा प्रती इतलो आसक्त जाता आनी ताका हरण जेन्ना तेची मृत्यू येता तेव्हा हरणाचे चित्ता म्हणटा तेचे दुसरे जे जन्म आसता ते हरण जाता तो. आनी पूण तिसऱ्या जन्मान तो जड भरत म्हणून येता. आनी तो जड भरत आसतना आपले भक्ती सारकी कोणाक दाखयनासलो. तो जो बापूय कितें सांगता तेचे उलटे करतालो. बापूय सांगता एक कर, तो उलटेच करतालो. बापूय सांगता ना म्हणून तो नायत नासलो. बापूय सांगता ही पुजा कर, तो करीत नासलो. कितें सांगता तो उलटेच करतालो. आनी ताका दिसतालो, लोकांक दिसतालो हो सारको डम म्हणून, हेका काय ते नाही, हेचें काय कामाचो ना. म्हटल्यार भितरल्यान तो व्हडलो भक्त आशिल्लो. आनी जेन्ना रवगणा महाराज जेन्ना ताका पालखी व्हरपाक ताका म्हणजे सहयोग घेता आनी हो पालखी चलयता चलयता मदीं ताका मुयो दिसता. आनी मुयो दिसलो म्हणून ब्रेक मारतालो, मदींच रावतालो. आनी रवगणा महाराज जो फाटल्यान पालखेन बसलेलो ताका हालतालो की समजा पालखी व्हरता कोण आनी फास्ट वचत आनी मदींच थांबली जातालें कितें, पालखीन बसलो ताका तकलीफ जाता, म्हणजे मातशी त्रास जाताले. अशें एक दोनदा जालें. रवगणा महाराज सकयल देवला विचारपाक लागले की कितें चल्ला तरी कितें काय म्हणून. आनी तेन्ना जेन्ना तो उलयलो तेन्ना कळ्ळो की जड भरत आसा तो सादारण व्यक्ती न्हू म्हणून. तेणी जे सांगलें, तूं म्हणटा आतां राजा आसा हें दिसता तुका, तूं आतां राजा आसा, फुडें वचून तूं एक सेवक जावं शकता आनी हांव राजा जावं शकता. कित्याक हो रवगण आशिल्लो तो बारीक राजा आशिल्लो आनी जड भरत आशिल्लो तो पयलीं भरत आख्ख्या भारत वर्षाचो राजा आसलो, व्हडलो राजा. तेच्या फुडें रवगणा बारीक चिल्लर म्हणू शकता आसले. तर तो सांगता की आयज हांव राजा आसा, तूं फाल्यां सेवक जावं शकता, आयज हांव सेवक आहा, तूं फाल्यां राजा जावं शकता, काय येना. तर सांगपा उद्देश की थोडे भक्त आसा ते खास करून भक्ती आसता आपली लिपयता. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू आनी देव आसा ती तेंची भक्ती आहा ती लोकां फुडें सगळ्यांक प्रदर्शन करून दाखयता. की शुक्लंबर ब्रह्मचारी जरी येदो व्हडलो भक्त आसलो, चैतन्य महाप्रभून तेचे सगळ्या संवसारा कडेन दाखोवन दिलें की केदो व्हडलो भक्त आसा. आमी काल सरी आतां श्रीधर कुलावे जो केळी विकतालो तो सरी लोकांक दाखयनासलो आपली भक्ती करता म्हणून. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभून तेच्या तांब्यांतले उदीक पिवन दाखयलें की हो केदो व्हडलो भक्त आसा म्हणून, की सगळ्या संवसाराक दाखोवन दिलें. ते खातीर जी भक्ती आमी करता, आमी सरी देवा कडेन प्रार्थना करपाक जाय की आमी बेश्टी दिखावा करपाक जायना. हांव व्हडलो भक्त, येदो व्हडलो तिलक लावन धोती कुर्ता घालून दिखावा करपा खातीर आमी भक्ती करिना. म्हटल्यार हे तिलक धोती कुर्ता आमी घालूंकूच जाय, कित्याक लोक जेन्ना आमकां पळयतले तांकां कृष्णाची याद येतली. प्रभुपाद म्हणटालो आमी खास करून तिलक लावन जेन्ना चलता रस्त्याचेर लोकांक कृष्णाची याद येता. आनी भक्तीची परिगिती नाल्यार सक्सेस केन्ना, जर आमकां पळोवन लोक जर कृष्णाक याद करूं शकता ते आमचे सक्सेस. आनी त्या खातीर जेन्ना आमी धोती कुर्ता तिलक घालता नाल्यार वैष्णव अटायरान वयता, आमची कंठी माळा पळोवन जेन्ना लोक कृष्णाक याद करता ते आमचे सक्सेस आसा. त्या खातीर आमी हे आभूषण वेशभूषा करता. नाल्यार तेची गरज ना. सगळी भक्ती आसा अंतरून इंटरनल आसा, म्हटल्यार हे भायरचेय सरी गरज आसता. तर आयज मेरेन आमी शुक्लंबर ब्रह्मचारी तेचेर पळयला. फुडें आनीक खुबशे भक्त आसा चैतन्य महाप्रभूचे, तेचे बद्दल सरी आमी चर्चा करतली.